Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. भारतीय जनता पक्षाचे प्रेझेन्स आहे, ट्विटर असो, फेसबुक असो, इन्स्टा असो, यूट्यूब असो, सगळे प्लॅटफॉर्मचेर भारतीय जनता पक्ष आणि ताजे लिडर्स हे सदांच ऍक्टिव्ह असतात. युजर्स फ्रेंडली अशी वेबसाईट असा. पार्टीची आदले आमचे जे अध्यक्ष जाऊन गेले गोवा प्रदेश म्हणून, त्या सगळ्या अध्यक्षांची माहिती त्या हाच्या भितर वेबसायटी भितर आसतली. आणि एक सुरवाती पासून गोंया भितर जे पार्टीचे वेगवेगळे फोटोग्राफ्स असत हे सगळे आसतलेच. www.goa.bjp.org. सगळ्यात पयलीं हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता आमची IT सेलाची टीम. नवीन आसतलो नागराज आसतलो, रुपेश आनी तांचे सगळे वांगडी ज्यांच्यांनी कश्ट घेवन आमची पार्टीची न्यू वेबसायट जी आसा ही आमी लॉन्च केल्या. भारतीय जनता पार्टीची जी सरकार जाली त्या सरकारांची जी मेजर अचिवमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट ही बी त्या वेबसायटीचेर आमकां पळोवपाक मेळटली. म्हणजे तिनूय मुख्यमंत्र्यांच्या मनोहरभाईंच्या काळात, पार्सेकर सरांच्या काळात आणि आता म्हाज्या सरकाराच्या काळात जी अचिवमेंट्स आसात, मेजर अचिवमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट हे ह्या सायटीचेर आमकां पळोवपाक मेळटली. सायट ही पार्टीची फुडल्या जनरेशना खातीर आमी सदोदीत हिस्ट्री ही कायमची मेंटेन उरपा खातीर ही वेबसायट सदोदीत उपयोगी येतली.